During the second day of Goa Legislative Winter Session, Minister Sudhin Daulikar called for discussion on Vande Mataram in all state assemblies. Replying to query on the song's second stanza, he said the matter would be addressed on the floor of the House. वंदे मातरमाचें डिस्कशन हें जावपाकूच जाय. वंदे मातरमाचे अर्थ पयलीं सगळ्यांनी लक्षांत घेवपा जाय अशें म्हाका दिसता. धरती मातेचें अभिनंदन करप, ताचे गूण गावप हें प्रत्येक भारतीय नागरिकाचें कर्तव्य आसा आनी त्या कर्तव्याच्या हातूंतल्यान आज जे वंदे मातरम जो आमचें रिजोल्युशन मांडलां, अभिनंदनीय ठराव, आनी ताजेर डिस्कशन हें जावपाकूच जाय. हें प्रत्येक एसेंब्ली सगळे स्टेटींनी जावपाक जाय आनी ताजो अभिमान प्रत्येक राष्ट्र जे घेवन मुखार वचपाक सोदता तांकां आसपाक जाय आनी त्या प्रमाणे प्रत्येकान तें समजून घेवपाक जाय. एक मिनिट पोएट कोणाचो ते खबर ना तुम्ही कितें सांगू शकता आनी जो सेकंड स्टँजा तो कितें मिनींग म्हणजे वंदे मातरम म्हणजे पोएट हांव कितें सगळें उलयता पळय थंय आयक मुद्दाम आनी तें प्रसिद्ध हो प्रश्न हांव तुका मुद्दाम धरना, हांव ती उलयतां तें मुद्दाम तुमी सगळ्यांनी आयकुचें आनी मातशें लक्षांत घेवचें आनी त्या प्रमाणे वागचें.